विश्वास तुया संसारान दोतोलोय सांग कोणाचेर आमच्या आतांक लुगून पातयोंक जायना घात कोत्तात एकामेकाचेर खास रोखताची भुरगीं पासून विसरता वायट उगत येतोच तुजेर देखून संसारान आसो कोरयान विश्वास दवर एकाच देवाचेर बरेंच म्हाका आसोंक येता संसारान नाटकां जाता ती पडून एका बापायक वशें घडलेलें सोदपूय तें तुमकां दिता पडून पांचायचे पुताक जोडून दवरलेलें आपल्या हात पांयाच्यो नाक्षो जोरून पुताचे कोतू